ओके, ड्रेस शिवता मीन्स हाफ जाला बेबीचं स्कर्ट चालू हा तेजी. ओके, तर पळयात नेक्स्ट बेबी न्हिदला आणि मामा उड्यान हा रुमान दवरुना कित्याक आवाज येता न्हू म्हणून मामा उड्यान दवरला. क्यूट दिसता वो फुल रेडी जालें म्हणटकीर हांव दाखोवपाचें ना कित्याक फायनल मागीर सगळें लास्ट दाखयतलें. हे पळय आतां मेवता तुमकां आनी थंडी जाल्या पळय बाय बेबीक बी जाल्या थंडी आनी म्हाकाय बी जाल्या. आतां बायचे सेकंड ड्रेस शिवता ते मागीर सगळें वांगडा दाखयतलें. ओके, आनी हो सेकंड ड्रेस तेजो स्कर्ट रेडी हा आनी मागीर जाली म्हणटकीर दाखयता. ओके, Dasi, mamma, mamma. Ah, siap बेटा. ओके. सो आतां मेवता तुमकां आनी बेबीची ड्रेस जाले दोनी आनी हे पळय हे मामाचे. आतां मामाचे स्टार्ट केला म्हणल्यार मामाचा हाफ ड्रेस जाला स्लीव्स पळय चालू आहा तेजे. मागीर सगळे ड्रेस हांव वांगडा दाखयतलें. ओके, एक मातशें बीट्स आसा मातशें टायम लागता चड. आतां मेवता तुमकां आनी मामाचो ड्रेस जालो. म्हजो ड्रेस शिवता पळय दिसता. म्हजो ड्रेस स्टार्ट केला हांवें आनी थोडोसो दाखयता मागीर दुसरें दाखयतलें. ओके, थंडी मातशें उणी जाल्या. पळोवया बेबी न्हिदला
मामा वड्या दिला बेबीक. आयज निशा बाई येवन तेका मातशें काम आसा. बॅक पॅटर्न असो आहा म्हजो. मागीर टाय करपाचें. ओके. फूल ड्रेस रेडी करून मागीर दाखयता. ओके. सो नाल्यार चड व्हडलो विडियो जातलो न्हू स्टिचिंगाचो. मागीर हांव स्टिचिंगाची आनी कटींग आनी स्टिचिंग घालतलें. पूण आतां न्हू मातशा टायमान, कित्याक आतां बेबी आहा सो म्हाका चड टायम मेळना करपाक. मातशें कोण कोण घेता तेन्ना हांव बसतां. म्हळ्यार निशा सीस येता घेवपाक. चडशें निशा सिसान म्हाका हेल्प केला शिवपाक. तें जर नासलें जाल्यार ड्रेस जावचे नासले. मिन्स बेबीचे दोनी शिवले, मामाचो शिवलो, आतां म्हजो बी उरला. सो सगळें निशा लागून. मिन्स ते येयले म्हणून जाले ते ड्रेस. कित्याक इतलो टायम बेबी तेणी पयलें आनी नोवा बी आहलो तेजो चेडो. सो मामा बी पळयता अशें ना की कोण पळयना. चड निशा सिसान पळयला. रातचो मातशें तो घेतालो कित्याक तो कामार साकून येता न्हू, तरी पूण पळयता तो. अशें ना की पळयना, पळयता. कित्याक आनी धाकटें काम आसता तेन्ना हांव रातची बसतालें करपाक. ओके. चल मागीर फूल दाखयता विडियो. सगळे ड्रेसीस जे जाल्यार रेडी ते मागीर वांगडा दाखयतलें. ओके. सो आतां मेळटा तुमकां आनी बेबी न्हिदला आनी म्हाका मातशें जेम पडना म्हण हांव येयलें करपाक. सो हांव टेबल पीस रेडी करता. आमी जार घेतला ते मागीर दाखयता. पळय अशें तेतून भितर कॅन्डल येतली. पळय अशें. सो उठलें बेबी. हे मागीर करतलें हांव टायम मेळटा तेन्ना. आतां उठलें ते उठलें जाल्यार कांय करूं मेळना म्हाका आतां. सो आतां वयता. हे पळय हे ते जार आनी धुवल्या आनी सुकोवंक घातल्या. तेंचे स्टिकर बी सगळे काडले. आनी जे आतां ड्रेसीस कितें उरल्या ते हांव तुमकां नेक्स्ट विडियोन दाखयतलें. टेबल पीस सगळें रेडी जालां जालें म्हणटूच दाखयतलें. टील देन बाय.